आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचो बर्थडे आयज त्यांच्या वाडदिसा निमित्तान आमी हांगासर आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे जे म्हणजे स्वताहून आपलो वेवसाय सुरवात करपाक सोदताले त्यांचे मागणी आसली की तांकां गाडे दिवपाचे, स्पेशली गाडे जे बिचाचेर तुम्ही पळयता आसतले बिचाचेर सत्र्यो घेवन बसतले, टेबल लायताले प्लास्टिकान बसतले आनी जेन्ना हांव मुद्दाम विजिटाक वयतालो रावंड मारपाक तेन्ना ते एक म्हणजे बरे दिसनासले, कित्याक कोस्टल बेल्ट ट्युरिस्ट येतात आनी मातशें तरी डिसेन्सी आसूंक जाय. सो ते विचारान तांकां विचारलें तुमकां गाडो बरो करून दिले जाल्यार जातले म्हणजे उपकारता काय म्हणून, आनी ते प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां बेगिनात बेगीन ह्या सिजना पयलीं दिया म्हटलें. आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर सदांच म्हणटा आत्मनिर्भर भारत म्हणटात ते आयज ह्या पद्दतीन चलोवंक जाय की बारीकचे बारीक सामान्य मनीस म्हणजे तेंचे जे विचार आहात बारीक सामान्य मनशा मेरेन तांकां सगळे सोयी सुविधा पावपाक जाय, स्वताचे स्वावलंबी जावपाक जाय आनी आपले स्वताचे हिमतीर कितें तरी सोर्स ऑफ इनकम तयार करपाक जाय. त्या प्रमाणे आयज तांकां एक आमच्या प्रायम मिनिस्टरा म्हणजे प्रायम मिनिस्टर वाडदिसा निमतान तांकां सगळ्या जाणांक ही एक भेट कशी आनी तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटात ते आमी प्रत्येक आमदार जावं किंवा लिडर जावं आमी आमच्या पद्दतीन म्हणजे आमच्या लेवलीचेर आमच्या सामान्य लोकांक आपल्या स्वताच्या हिमतीर स्वताच्या बळाचेर कशें उबे रावपाचें हे आमी तांकां सोय सुविधा करून दिवपाची गरज आसा. त्या प्रमाणे आयज आमी 9 जाणांक हांगासर गाडे दिल्ले आहात. पयलीं आमी 20 जाणांक दिल्यात, आयज 9 जाणांक उरलेल्या येणाऱ्या टायमार आमी 25 ते 30 जाणांक, कित्याक ऑलरेडी वेटिंग लिस्ट आहा, नांवां दिल्लीं आसात. म्हणजे जाता तितके मॅक्झिमम जे हांवें इलेक्शना पयलीं जे अनाउन्स केल्ले म्हणजे प्रत्येक घरान सोर्स ऑफ इनकम जावपाक जाय त्या पद्दतीन आमी प्रयत्न करीत आसात. म्हणजे सोर्स ऑफ इनकम मागीर तो सेल्फ रेव्हेन्यू जनरेटींग आसूं किंवा प्रायवेट सेक्टरान जॉब्स आसूं किंवा गव्हर्मेंट सेक्टरान जॉब आसूं, म्हणजे आमचे उद्देश इतलोच आसतलो की प्रत्येक घरान सोर्स ऑफ इनकम म्हणजे त्याच्या घरान त्याचे घर चालपा खातीर कितें ना कितें योजना करून दिवपाची गरज आसा. त्या पद्दतीन आमी आयज करता. परत एकदा सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी सगळ्यांक कडेन मागता की तुमकां जे गाडे दिल्यात ते गाडे तुमी स्वताहून चलोवपाचे ना की भायल्याक कोणाक दिवपाचे, तुमी स्वता चलोवंक जाय आनी म्हाका खात्री आहा तुमी चलयतले आनी बऱ्या पद्दतीन हें करतले म्हणून. आमचे डॉक्टर परब आसात म्हणजे तेंचोय हे स्टॉल्स दिता आनी तेंचे मेन रोल आसता, कित्याक तेंची सर्टिफिकेट जाय. सो तांकां मागता बेगिनात तांकां तेंची सर्टिफिकेट तांकां दिवचे हेल्थाची आनी तेंचो बिझनस तेंच्यांनी सुरवात करचो. दुसरो गाडो घेतलो तो आतां मोडला, भाईन म्हाका गाडो दिल्लो तो दर्यार लागान आमना तो थंय मी ताका सांगलो म्हाका दुसरो दिना लागान ह्यो चलता न्हू गाडी त्यो चलना. बाई वांयगण आनी हेज्या फुडें करतलो आनी आमकां आशा आसा करतलो म्हणून. आतां जाल्यार खूब केलें, सगल्यांकूय केलें तेणें आनी हांव जाणा सगल्यांक करता दिता करता गरीबांक सगल्यांक दिता तो. आनी भाई हांव खूब थँक्यू. तुम्ही खंयच्या गांवची? हांव हरमलचे. गाडो तुमी तुमकां दिला खंय चलयतले? हांव म्हाज्या तोंडा मुखार चलयतली. कितें कितें म्हणजे कितें कपडे बी शिंवतले नाजाल्यार कितें भाजी बिजी अशें कितें करतली हांव. आमदार तुमकां सदींच हेल्प करतलो? हय करतलो. नर्सर फेर्नांडीस मागीर आमकां सगळ्यांक गरीबांक गाडी एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कसो हें करून दिला, बिजनेस घालपाक आपले सगळ्यांच्या नांवान हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. हो तेंच्यांनी आमकां आपलो हातबोट दिवचो, कितें प्रश्न येयल्यार तेणीच आमचे ते सॉल्व करचे विचार. थँक्यू. खंय तुजें ते? हरमल बिचार. हरमला बिचार कसलो बिझनस करतले गाडयेचे? आडसारा मके. कितल्या वर्सां पासून? 1 वर्स जावं पयलीं कांय ना जालें, गाडो कांय ना जालो, म्हाका आतां फर्स्ट टायम केला. इतलो दीस केबलार घालून आतां तुका गाडो दिलो. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.